आणि हांवें हांगासर पळयलेलें आसा की ही संस्था जी आसा जी आमची शिक्षण प्रसारक संस्था जी कमलेश्वर ते संस्थेचे खरेच कार्यक्रम किंवा कार्य जे आसा न्हू ते खरेच एक बरे हेजे आसा। ते कार्य जेन्ना आमी पळयता तेन्ना गेले वर्षभर हांवूय हेंच्या वांगडा आसा आनी हांव हांगासर पळयता की शिक्षणाचे दान ते करीत आसा आनी ह्या दान दिताना किंवा ह्या दानाच्या कार्यक्रमांक तांकां एक 100 वर्सां पूर्ण जाल्लेली आसा आणि या 100 वर्षाच्या कालावधीन म्हणटा तशें की खूबशे भुरगे किंवा खूबशे लोक जे ह्या संस्थेच्या शिक्षण घेवन भायर सरलेले आसा आणि ह्या संस्थेन एक 100 वर्षां पूर्ण केलेली आसा जे फक्त शिक्षण दान केलेले आसा आणि हे तांकां खरेच क्रेडीट आसा ह्या संस्थेक की तेंच्यांनी ह्या शिक्षणाचे दान दिवप आपले काम चालू दवरलेले आसा। ह्या गांवान खरेच म्हाका आयज अभिमान दिसता की हांव एक सरपंच म्हणून जेन्ना हांगासर येता ह्या संस्थेच्या कसल्याय प्रोग्रामांक येता तेन्ना म्हाकाय तितको बरो भाशेन प्रतिसाद आसता किंवा म्हाकाय तितकोच अभिमान वाटता की हांवूय खंय ना खंय तरी ह्या संस्थेच्या प्रोग्रामांनी येवन किंवा त्या प्रोग्रामान शामील जावन ह्या संस्थेन बऱ्या एक तेंचो भाग म्हणून तेंच्या बरोबर आसा आणि म्हाकाय याद उरतले की गांवची सरपंच म्हणून जेन्ना 100 वर्साचे कार्यक्रम तेंचे चालू असलेले तेन्ना हांवूय ह्या प्रोग्रामांनी हजर असलेले। पण नारायण देवळात चडशे लोक जायत नसले म्हणून तांच्यांनी आमचे जे पूर्वज असले तांच्यांनी कितें केला की नारायण देवळाच्या शाळेत नारायण देवळाच्या मंदिरात ही शाळा स्टार्ट केली। कालांतरान थंयच्यान मागीर काही लोक भेटून आणि हेच मागीर महालक्ष्मी मंदिर म्हणजे 1940 सालान हे खंय केलें महालक्ष्मी जे देवूळ आशिल्लें आता महालक्ष्मी देवूळ म्हणजे जोशी आसा ताच्या फुडें एक देवूळ आशिल्लें थंय तेंच्यांनी शिफ्ट केलें। मागीर काही आमच्या लोकांनी पुढाकार घेवन एक म्हणजे जवळ जवळ 1965 हांगा 5वीक मान्यता घेतली आणि त्या टायमार अशें आसलें फक्त 7वी पर्यंतच स्कूल आसले 7वी पर्यंतच शाळा आणि 7वीत ती एग्जाम जी आसा ती गव्हर्मेंट एग्जाम घे आणि ती गव्हर्मेंट एग्जाम पास जाली का मागीर तुमकां येतात इवन अशेंच काही म्हायती 7th स्टँडर्डान जरी त्या गव्हर्मेंटाच्या एग्जामीक फेल जर जालो जाल्यार ती जी आशिल्ली ते 7वीच्या इंटरनल मार्क्स जर पास जालो 8th तुमकां परमिशन। मागीर 1965 आमची पयली जी बॅच आसली थंय आमकां 7th स्टँडर्ड म्हणजे फायनल एग्जाम ती गव्हर्मेंट घेता थंय 100% रिजल्ट मेळ्ळो। मागीर 1974 शाळा पेठेचा वाडा शाळेची सुरवात झाली आणि सुरवात करताना पयली जे केले ते आपा केरकर म्हणजे घरात सुरवात केली। आमकां खबर असली की आमची जी पयली जी जुनी बिल्डींग आसा जंय 5वी 6वी 7वी चलतली आयज जर आमी पळयलें गोवा स्टेट बँक कोरगांव आसा थंय तेच आशिल्ली म्हणजे आयज आमचे ते ऑफिस किंवा डॉक्टर जो पंढरीनाथ कोरगांवकर जे प्रॅक्टीस करता थंय 5वी 6वी 7वी अशे 2 थंय डिविजनल स्टार्ट आसले। मागीर आमची संस्था रजिस्टर जाली 1964 साली आणि 1994 म्हणजे आमकां जी हायर सेकंडरी जी हांगा आसा ते आमकां जे परमिशन मेळ्ळें 1994 साली। शैक्षणिक क्षेत्रात हेचे इतली अभिमानाची बाब खंयचीच ना। आयज आमच्या पूर्वजांनी जे विचार केले सगळे हेचेर मात करून आपले भुरगे शिकोवंक जाय म्हण 100 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी तजवीज करून दवरलेली म्हण आयज आमी खंय तरी समाजात खंयच्या ना खंयच्या रुपान आयज फुडें येवपाक पावले। आमच्या मदीं डॉक्टर आसात, इंजिनियर आसात, बरे बरे महनीय व्यक्ती हांगा व्यासपीठार आसात, तशेंच आमच्या गांवाचे कितकेशे विद्यार्थी ह्या स्कुलाचे जावन गेले ते खूब खूब फुडें वचून आतां खूब कार्य करीत आसात। ही आमच्या पूर्वजांनी तेन्ना रोयल्ले एक झाड असले आयज आमकां ते 100 वर्सांच्या कारकिर्दीन आयज आमकां हे झाड कितके फुडें वयर येयल्या तेची फळां कितकी लागली ही आयज आमकां पळोवंक मेळटा। आमी खरेंच भाग्यशाली आहा की आमी ह्या शाळेचे खंय तरी एक्स स्टुडंट आसा एक्स विद्यार्थी आसा। हे करीत आसतना हे सगळे घडत असताना ज्या वेळार आमच्या पूर्वजांनी हे सगळे आपल्या शिक्षणाची जी तजवीज केल्ली ते आयज फुडें वचून आयज आमच्या मदीं अशे टॅलेंटेड हे आमचे एक्स स्टुडंट म्हणून हांगा उपस्थित आसा। खूब अभिमान दिसता ह्या गोष्टीचो। हे घडयतना तांकां कितके त्रास जाले आसतले कितके संघर्ष करचे पडले आसतले हे तांकांच खबर आसतले पण हे सगळे करून आयज आमी
100 वर्सां पूर्ण करपाक पावले. आनी आयज आमकां खूब उमेद दिसता सांगपाक की श्री देव कमलेश्वराच्या कृपा आशिर्वादामुळेच आमी आयज ह्या 100 वर्साच्या महोत्सवाक ह्या प्रोग्रामाक आमी आयज सगळे जाण उपस्थित आसा. खूब खूब अभिनंदनाची बाब आसा ही. एक संस्था फुडें घेवन वचपाक ह्या प्रत्येकान कशी हार्ड मेहनत घेवन ते फुडें गेल्ली आसा. तेन्ना विद्यार्थी लागीं करपाक जाय आसता, टिचर्स आपले मोफत शिक्षण दिवन शिकयल्ले आसा. अशे कितकेशे गोश्टी आसा हांगा. केन्ना कोणें म्हणटा सगळेच गोश्टी पयशांनी विकते मेळना, तीच गोश्ट ह्या स्कुलाच्या बाबतींत आसा. प्रत्येकान ह्या शिक्षणाचे दान म्हणटा तशें केल्लें आहा, शैक्षणीक दान. आनी आयज त्या दानांतल्यान आयज आमच्यान कितकेशे टॅलंटेड आमचे एक्स स्टुडंट म्हणून हांगासर उपस्थित आसात. हे सगळे घडयतना तांकां तेंचे खरेंच खूब खूब अभिनंदन करपाक दिसता. ही प्रत्येक गोष्ट आमी जेन्ना आमच्या मनान हाडटा तेन्ना अशें दिसता की त्या टायमाचेर जेव्हा हेंच्यांनी ही संकल्पना मनान हाडली तेव्हा सुद्धा त्यांच्या मनात कितकेशे शिक्षणाचे हे फुडले 100 वर्सां आतां कंप्लीट जावपाक येता तेन्ना तेंच्यांनी त्या वक्तार घडयल्ली ही घटना कितकी विजन दवरून केल्ली आसली. खरेंच त्यांच्या विजनाक जितके आमी नमन करी तितके कमी. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.